तर फाटल्या दिसांनी एक इशू हायलायट जातालो सोशल मिडियाचेर RGPचो. त्यांचे RGP रिफ्ट कितें जालें आनी कितें जालें तें सोशल मिडियाचेर पोस्ट येवपाक लागले. आनी आयच्या दिसा मनोज परबान आपली प्रेजिडेंटशीप आनी प्रायमरी मेंबरशीप थ्रू RGPन सोडल्या आनी आतां तो भायर सरला. सो हाजेर तुमी कशें पळयता? कित्याक तुमी पॉलिटिक्स खूब फॉलो करतात नॅशनल वायज आनी गोंयांत सुद्दां. आमचें लक्ष कशें आहा पॉलिटिकल वायज आमचें चड येना. आतां RG पार्टी कशी तयार जाल्ली एज ए रेवल्युशन म्हणून. आतां ते भुरगे पळय मॅक्झिमम भुरगे जे यूथ जे आसा पळय न्हू तांकां भायर कोणें काडलें RGन काडलेले. RG म्हणजे जो ग्रूप आसलो म्हण हांव पॉलिटिकल हेजेर वचना आनी आमकां तेजेर उलोवपाकूय येना कित्याक आमकां कांय खबर ना तेंचे भितर कितें घडलां तें. सो ती इंटरनल तेंची हें आसा. पूण जे तरेन RG गोंय राखपा खातीर म्हणून येयल्या पळय न्हू ते युथान पॉलिटिक्स कशीन दवरून ते युथांनी आयज गोंय राखपा खातीर हातभार लावचोच. ते तेंचें कितें आसा पळय इंटरनल पॉलिटिकल कितें आसा तें सायडीक दवरपाक जाय. पूण एज ए गोंयकार म्हणून जो एम घेवन ते भितर सरलेले गोंयांत तो एम तेंचो तेंच्या मनान आसपाक जाय आनी गोंय राखपा खातीर तेंचें मन आसपाक जाय. तें आतां पॉलिटिकल कितें जालां तें गेन तेंची हे. आनी आमी होल्ली पळयता आयज आमची काळाची गरज आसा. हार्डली एक वर्स उरलेलें आसा तेन्ना पॉलिटिकल हेजेर आमी काँग्रेस हे ते कोणाक पळयना आयज. आमकां एकूच दृश्टी दिसता म्हणटा ती गोंय चालवार पावपाक जाय. गोंय खंय तरी आयज नाका त्या दिशेन वचोंक लागला. गोंय आमकां भिरांत पडलें आमकां जॅम पडना. आमी न्हिदता तेन्ना म्हणून चिंतता की आमचें गोंय कशें राखून दवरतले आमी. होच आमचो विचार आसा आनी होच विचार त्या भुरग्यांनी करचो. पॉलिटिकल लिडरांनी तेंचें कितें केलें तें आमकां नाका. पूण आमी जेन्ना आमी भायर सरलेले आमी तुमकां एक बरें हितून पळयताले काय गोंय राखपा खातीर हे भुरगे भायर सरलेले आनी यूथ तेंचेच कडेन चड आसले. आतां तेंचे भितर पॉलिटिकल कितें जालां तें आमकां खबर ना आनी आमी उलोवंकूय शकना तेजेर. पूण आमकां दिसता एज ए गोंयकार म्हणून जे रेवल्युशनरीज आसले पळय तेणी गोंया खातीर जरूर हातभार लावचो. तेणी फाटीं सरचें न्हू. तर पयलींचे 4 रिजनल पार्टी जे गोंयांत आसल्यो त्यो आतां ना. आतां ही रिजनल पार्टी यंगेस्ट रिजनल पार्टी हातूंतल्यान आतां मनोज परब भायर सरलो. आतां आनी अशें स्पेक्युलेशन आहा की विरेश बोरकर सुद्दां काँग्रेसान वयपाचो आहा म्हणून 2027 इलेक्शनाच्या हितून. सो कितें दिसता तुमकां ही पार्टी बंद पडटली ओ सर्वायव जातली कशें कितें? पळय कशें आसा जाणा मरे गोंय राखपा खातीर म्हणून पयले खूब जाण रस्त्यार बोवाळ घालता. तेंचो एम एक आसता. हांव खरें म्हाज्या मनांतल्यान सांगता आमी जे भायर सरल्या रस्त्यार आमी इतले त्रास काडटा रातचे हेवटेन धांवता तेवटेन धांवता. आमचो एम फक्त पॉलिटिकल ना. आमचो एम आसा गोंय आमचें जें आमी गोंय पळयलेलें पळय. आयज गोंयाची हालत कितें जाल्या जे आमी केन्ना ड्रग्स म्हण तूं खून हे ते कांय पळयनासले तेज्या खातीर आमकां चिंता वाडल्या न्हू. आनी तशेंच जर आमी रावले पॉलिटिक्स तें घेवन सगळें आनी प्रत्येकाच्या मनान फक्त राजकारणच करपाचें उरलें जाल्यार गोंय राखतलो कोण? प्रश्न हो ना. आयज प्रत्येक पार्टीनी आनी पॉलिटिकल लिडरांनी म्हणून एक पळोवपाक जाय की गोंयचें हीत तूं खंयच्याय पार्टीचो आसूं कोण काबार करता आमकां? ही परिस्थिती कोणें हाडली आमचेर? हे ड्रग्स गोंयांत पावले हे मारामारी म्हण आयज खंयचो लॉ एंड ऑर्डर ना. खंयच आमकां न्याय म्हणटा तो गोंयांत ना. ही अंधाधुंद आयज जें चल्लेलें आसा आनी जे पळय मॉस्किटो आमचेर बसोंक लागलेले आसा येवन ते कोण धांवणयतलो? हेजी पयली चिंता. आनी ह्या वर्सान आमकां एकूच विचार करपाक जाय राजकारण हें मागीर पूण गोंय सांबाळपाच्या हितून आमी पावल मारपाक जाय. आमी रेवल्युशनरी जे पार्टी आसा तेंच्या भुरग्यां कडेनूय मागता तुमच्या पार्टीचें कितें जावं पूण तुमचो हातभार गोंय राखपा खातीर आमी एज ए रेवल्युशनरी म्हणून भायर सरया सगळे एकठांय जावन. सर आतां थोड्याच म्हयन्यांनी इलेक्शन जावपाचें आनी खुबशे जाण इंट्रस्ट दाखयता कॉन्टेस्ट करपाक लागून. तें सांगता राजकारण पावलें म्हणटकूच ह्यो भानगडी जाता. प्रत्येकाक आपूण MLA कसो जातलो ही चिंता पयली आसता. तो येता कसो आपूण गोंयचो राखणदार म्हणून पूण तेज्या आंगान एक गूण आसा की आपूण ते सेक्रेटेरियेटान कसो पावतलो तें विसरून जर गोंयचो मोग खरोच तुका आसा आतां पळोवपाक जाय म्हाका कोणाक गोंयचो मोग आसा आनी कोणाक राजकारण जाय आसलें तें. खरो जर मोगी आसा गोंयचो जाल्यार तो गोंया खातीर झडटलो. राजकारण खंय सॅक्रिफायस करचें पडटलें आमकां आतां. लिडर आमी ठरोवचो पडटलो गोंयकारांनी ठरोवचें पडटलें. सर आनी दुसरो विशय म्हणल्यार ह्या दिसांनी एक पार्टी गाजता कॉक्रोच पार्टी. सो हाजेर तुमी कशें पळयता? आतां कॉक्रोच पार्टी हांव सांगता तुका एक रेवल्युशन येतलें. जे अत्याचार आयज आमच्या इंडियेचेर आनी हे गोंयाचेर चल्लेले आसा तेजी नासतूस करपा खातीर खंयच्यान तरी रेवल्युशन घडटलें आनी ही देवाचीच देण. देव खंयच्या रुपान तरी कोणाक तरी उबो करतलो आनी हें खंयच्या नाल्यार खंयच्या रुपान तरी हें रेवल्युशन
चालू जातलें हेजूच एक ही झलक आसा. हेजी फक्त सुरवात जाल्ली आसा. येणारो काळ दाखोवन दितलो देव आमकां कितें कितें घडपाचें आहा तें. आनी म्हाका एक सांगात लास्ट क्वेश्चन तुमकां 2027 इलेक्शनान कितें बरें गोंयान जातलें अशें दिसता तुमकां? अशें दिसता जर तर जायना जाल्यार आमी जे विश्वास दवरता आमच्या राखणदाराचेर गोंयच्या साहेबाचेर जितले आमचे राखणदार आसा हे गोंय राखपी. गोंय कोणें राखलो? गोंय कोणाचें? गोंय हेंचें न्हू. ज्या पद्दतीन आयज हे पळय गोंय काबार करूंक लागले गोंय हेंचें न्हू. आयज जेन्ना आमी आतां तुवें पळयल्या जेन्ना आमी गोंयकार नीज गोंयकार जेन्ना तांकां दिसता आमी गोंय राखपा खातीर खंय तरी आमी एक नेटान भायर येता खंय तरी स्पीच दिता आनी कितें दिता आनी ते तेंचे झुडूप घेवन येता आमचेर कंप्लेनी घालपाक. आमी भायर सरले ते आमचे गोंय राखपा खातीर. आमी गोंय राखतले ते कितल्योय कंप्लेनी जाल्यो कितलेय आमकां पुलीस स्टेशनांनी येले न्हू जाल्यार आमी फाटीं सरचे ना. कित्याक आमचें मन पॉलिटिकल हेजेर ना. आमी गोंय राखपा खातीर भायर सरले आनी प्रत्येक गोंयकार हो आमच्या प्रत्येकाच्या फाटल्यान आसतलो. अजून हेजी सुरवात जाल्ली आसा. तुमी जरी आमचेर चडोन येयले जाल्यार आमी सगळे एक आसा गोंयकार. अजून पर्यंत हेणी गोंयकाराचो हें पळोवंक ना. जेन्ना गोंयकार उठतले पळय तेन्ना कळटलें हांकां गोंयकार कितें तें. गोंय हेंच्या हातीन दिवंक ना आमी. गोंय आमचें आनी तें गोंय कशें आसलें तुमी खंय हाडून पावयलां आनी तें गोंय आमी सांबाळपाक समर्थ आसा.